आज बसता पयर फाटीं 10 दीस पयलीं जो एक इन्सिडंट शेळप्या जाल्लो तातूंत आतां एक दोग तीग जाण जे आमचे इनोसंट लायनमॅन म्हूण आहा तांकां सस्पेंड केल्ले आहा जे ते सायडीर सुद्दां आसूंक ना. तातलो एक हो आहा. आनीक आयज हांव हेय कोण्याक आयिल्लो विचारपाक विमलेशाक की बाबा तुमचें कितें चलना काय म्हणून. विदावट रिपोर्ट एनीथींग कांय तुमकां खबर नासतना तो खंय तरी मिटर चेंज करपाक गेल्लो आनी तो ते सायडीरूच नासलो जेन्ना इन्सिडंट ऑकर जाला तेन्ना. आनी अशा मनशाक इनोसंट मनशाक सस्पेंड करप, तांचें मानसीक संतुलन बिगडप, तांकां खंय तरी इमोशनली मेंटली त्रास जावप, फॅमिलीक त्रास जावप, ताज्या घरच्यांक आवय बापायक त्रास जावप आयज ह्या लायनमॅनाक घडलां, फाल्यां बाकीच्याय लायनमॅनाक हें घडपाक शकता. हें जावपाक जायना. हे लायनमॅन म्हणटा ते रातचे कामां करता. आमी कावन्सिलर आसतना आमच्यो रातच्यो 2-3 लायट गेल्यार आमी तांकां फोन करता आनी हे लोक जेन्ना त्रासान पडटा तेन्ना एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ही आमची जबाबदारी आहा तांचे बरोबर रावपाक. आनी जो पर्यंत तांचें रिवोकेशन जायना आमी हिंगांतल्यान वचचे ना. हांवें हेयकूय सांगलां तो खंय तरी भायल्यान असो वॉशरुमान म्हणून गेल्लो आजून तरी येयलो ना. पूण ताका हांव सांगूंक सोदतां हांव जो आहा सांवड्डेचो तो हिंगा येवपाचो आहा. आमी हिंगाच बसून रावतले आनी आमी हिंगांतले उठचे ना. म्हाका क्लियर इंडिकेशन आनी मुखार आनीक तरी अर्दे वरां जर तो बी म्हणटा तें येना न्ही जाल्यार हें आख्खें लॉक मारपाची कापासत आमी दवरता. हांव अशें टणटण मारी करपाक बसलो हिंगा. हाका कितें तरी आउटकम येवपाक जाय आनी आउटकम येयलो बरोबर आमी हिंगांतले उठचे ना.